मोगाच्या भाऊ बहिणीनो, साल्वासावाची चरित्र्या आम्ही वाचून जाल्यार ती अब्राहमाच्या आपोवण्यातावन सुरू जाता. उत्पत्ती ग्रंथ 12वो अध्याय 1 तावन 3 वळ म्हण आसा. देव अब्राहमाक ताच्या तम्मंतावन भायर पळयता आनी म्हणटा, भायर सर तुज्या गांवांतलो आनी तुज्या सैऱ्या मदलो, हांव तुका दाखयतां त्या गांवांत. तुज्या तावन एक संतत हांव उपजयतलो आनी तिच्या तावन सगळ्या संवसाराचेर आशिर्वाद देंवतले. अब्राहमाच्या संतते तावन म्हणजे इस्रायल पोरजे तावन संवसाराचो सोडवणदार जल्मतलो म्हूण सांगून दिता. आतां अब्राहमाचो पूत इसाक, इसाकाचो पूत जाकोब, आनी जाकोब मरणाच्या तणीर आसतना आपल्या 12 जाणां पुतांक आपयता आनी तांकां मुखार कितें घडोवंक आसा तें पयलींच सांगता मरच्या पयलें. शेकी ताच्या पुता जुदाक आपयता, ल्हानसो धाकटो, आनी ताका सांगता, तुज्या कुळयेतावन जल्मतलो म्हणून बसयल्लो सोडवणदार. जुदाच्या कुळयेतावन उत्पत्ती ग्रंथ 49 अध्याय आनी 10 वळ. 500 वर्सां म्हणसर कांय जावंक ना, कांय खबर ना. 500 वर्सां उपरांत देव विंचून काडटा जेशेच्या पुताक दाविदाक, आनी दावीद बोकरांक सरयतलो गवळीक, आनी ताका देव विंचून काडटा आनी राय करता. आनी नातान प्रवादी ताचे लागीं धाडटा आनी म्हणटा, तुज्या कुटुंबांतावन सोडवणदार जल्मतलो. सामुएलाचो दुसरो पुस्तक 7वो अध्याय 12 तावन 16 वळ म्हण आसा. पळयाचें पयलें वाचप हाका सरी जावन जेजू संवसाराक येवच्या सरी सुमार 700 वर्सां पयलें जियेतलो इसाया प्रवादी. आनी ताच्या काळार आनी एक प्रवादी आसलो, ताचें नांव मिका. हाका धाकटो प्रवादी म्हणटात, कित्याक म्हळ्यार आनी बरोवन घाल्लें भोव थोडेंच. आनी हो धाकटो प्रवादी मिका आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, जेजू खंय तावन येतलो म्हूण स्पश्ट सांगून दिता. आनी म्हणटा, हाच्या पयल्या वाचप आमी आयकलें, सोडवणदार जल्मतलो म्हणून बेतलेहेमांत, आनी तूं एफ्रेताच्या बेतलेहेमा, जुदाच्या गोत्रा पैकी तूं भोव ल्हान, पूण तुजे तावन उदेतलो इस्रायेली वयर राजवट चलोवंक आसा तो. जुदाच्या कुळये मदें बेतलेहेम ल्हान तरी इस्रायलीचे राजवट चलयतलो, ताचे तावन जल्मतलो. हें हाचें पयलें वाचप आमी आयकलें. आतां बेतलेहेम म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ जावन आसा उंड्याचें घर, द हावज ऑफ ब्रेड. हें जावन आसा हेब्रेव भाशेन बेतलेहेम म्हळ्यार अर्थ उंड्याचें घर. तातूंत म्हणसर कुडीच्या बुके विशयान ते बेतलेहेम उपकारतले, कित्याक तें मस्तू कृशी जातली. आतां आनी मुखार बेतलेहेमांतावन लोकाचो बूक थांबोवचो, लोकाची आध्यात्मीक बूक थांबोवचो सोडवणदार जल्मतलो. कोण? ताच्या कुडींत आनी रक्तान ताच्या लोकांक तो पोसतलो. देखून सोडवणदार बेतलेहेमांतावन जल्मतलो. कुडीची बूक न्ही, आध्यात्मीक बूक थांबोवचो. ताचीच कूड आनी रगत तो खावंक आनी पियोवंक दितलो. मोगाचो न्हू, हो जावन आसा अर्थ आयच्या पयलें वचप. आयचें दुसरें वचप आमी आयकलें हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें. आतां हांगासर हेब्रेवांक बरयल्लो बरयणार आमकां सांगता, जेजू ह्या संवसाराक कित्याक आयलो गी म्हणून. कहलें कारण जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो. आनी हें आमी आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आयकलें. देखून हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र आमकां सांगता,
ह्या पासून आपूण संवसाराक येताना क्रिस्तान म्हळें बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जालीं. म्हाका एक कूड तुवें तयार केली. हांवें म्हळें देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो देवाची खुशी करूंक. मोगाचेनो मनीस देवाची खुशी करिना, करूंक ना. आनी मनीस आतांय देवाची खुशी करिना. ताच्यात तूं कुशे प्रमाणे चलता. आपल्या पातकी वंदवणे प्रमाणे चलता. देवाची खुशी करिना. पूण जेजू येता बापाची खुशी करूंक. मनशा कुळाच्या नांवान बापाक विधेय जावंक कुर्साच्या मरणा पर्यंत. आनी बापाच्या कुशा प्रमाणे आपली जिणी जियोवन आपल्या जिविताच्या बलिदाना मुखांतर आमकां बाच्या विजोवन दिवंक ह्या खातीर जेजू संवसाराक आयलो. हे आयचें दुसरें वासान. आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत आमी आयकलें मोरी तिचे सर राटवळी कुशीक दोन, तिचे सर कश्ट कुशीक दोन एलिझाबेथीच्या बेटेक पावूंचें आमी आयकलें. मोरी नजरेताच्या लागसारच्या नजरेतावन जेरुजलेमाच्या लागसारच्या आनकरीम म्हणटात. आनकरीम बायला गांवां गेल्ली, इज्रायलाक गेल्ली कोणी आसात जाल्यार आनकरीम म्हणल्यार हळ्ळेक थंयसर वता आनी आमकां सांगतात चड उणें 50 मैलां 50-60 मैलांची वाट. आनी सांगूक आमकां सांगता धांवां गेली दोंगराळ प्रदेशांतल्यान धांवां गेली. थंय 2-3 दीस लागले कोण ना चलोन ती गेली जाय त्या वेळाचेर बसां कारां पुरां नातिल्लीं. आनी वता आसतना जेजूक तिच्या कुशवांत व्हरून गेली. देखून पळया सगळें परिसर आध्यात्मीक संतोशान बदल्लें. मोरी एक कश्ट आसल्यारय ती हेरां विशीं चिंता. एलिझाबेथ मालगडी तिका कुमकेची गरज आसा. देखून मजत दिवंक म्हणून आपल्या काळजांत देवाकच व्हरून वता. तिच्या थंय आसलेल्या जेजूक हेरां लागीं वांटून घेता. पण हो जावन आसा अनुभव. एक मनीस जर तर देवाचो अनुभव करता जाल्यार तो मनीस वगत बसना. तो देवाचो अनुभव हेरां लागीं वांटून घेता. पळय जेजूच्या उतरान प्रेरीत जाल्ले सीस भायर सरून गेले आनी तांचो अनुभव ताणें हेरांक वांटून घेतलो. समारियाची स्त्री आमी वाचलां. दनपारांच्या वेळार 12 वरार बांयचें उदक करूंक म्हूण आयली. बांयचें उदक 12 वरार कोणी काडिनात. आमची मालगडी आमकां म्हणटात दनपारांचें उदक काडूंक नजो बांय सुकता म्हणटात. हांवें आयकलां. सायंटिफीक रिजन म्हाका गुर्तू ना पूण सांगलें आयकलां. पूण ही आयली 12 वरांचें उदक व्हरूंक. कित्याक म्हळ्यार हिका कोणेंय पळोवंक नजो म्हणून. कित्याक म्हळ्यार हिची जिणी बरी नातली. तुमी वाचलां हांव सांगोंक वसान. देखून 12 वरां आयली आपणा कोणेंय पळोवंक नजो म्हणून. आनी हिका थंय जेजू भेटलो. आनी आमकां सांजू हांव सांगता तिचो कोळसो थंय सोडून न्हू ती हळ्ळेक गेली सांगोंक. ताका अर्थ आसा. कोळसो सोडून गेली हळ्ळेक सांगोंक. कोळसो सोडचो म्हळ्यार आमकां सांगतात तिची आदली जिणी तिणें सोडली आनी जेजूचो आपोस्तल ती जाली. पयलो आपोस्तल. जेजूक हळ्ळेक गेली सांगोंक म्हाका सोडवंदार भेटलो. येवसा असो सोडवंदार म्हाका भेटलो. आनी सगळीं आयले हळ्ळेकार थंयसर तिचें उतर आयकोन. आनी ताच्या लागीं उलयले आनी उपरांत ते मनीस म्हणाले स्त्रिये आतां आमकां तुज्या साक्षेची गरज ना. आमी ताच्या लागीं उलयले पळयलें हांव तो जावन आसा म्हूण सोडवंदार. पळया एक मनशाक देवाचो अनुभव जाय जाल्यार तो मनीस शेलमोडो जायना. तो मनीस तसो अनुभव हेरां लागीं वांटून घेता. तशेंच आजुनूय आमी पळयता समाज आनी मिशनरी देवाचो अनुभव जाल्लो तांचो अनुभव वांटून घेतात. पयसुल्या गांवांत कश्टांच्या जाग्यार वचोन. आनी मोरी तशेंच. आनी मोरयेन एलिझाबेथीक केल्ली भेट आमकां कितें शिकयता गे म्हणून. कितें आमकां शिकयता.
आमी लागसार आसा आतां परवंत आमी नातालांच्या फेस्तां आरचारण करता आसतना ही भेट एलिझाबेथान मोरयेक केल्ली भेट आमकां कितें शिकयता गे म्हणून पयलें जावन आसा मोरयेन एलिझाबेथीक केल्ली भेट देवान मनशाक करूंक वेच्या भेटेचो अर्थ दिता. नातालांच्या वेळार देव आमची भेट करता आनी पळया मोरी वेता आसतना तिच्या कुशवांत जेजूक व्हरून गेली आनी जेजूच्या कुरपेचो अनुभव तिणें एलिझाबेथ लागीं वांटून घेतलो आनी सगळे परिसर आध्यात्मीक संतोशान बदलले. पळय आमी ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळार एकामेका भेटता आसतना आमच्या सांगता आमी जेजूक व्हरून वचोंक ही भेट आमकां प्रेरण जावन आसा. भेटोंक वता आसतना कुसवार आनी ते बरांनी वय पूण ताच्या सांगता आमी जेजूक ही व्हरून वचोंक आसा. ते दाळ आमी कोणाक भेटोंक वता ते सगळे परिसर संतोशान बदलतले हें पयलें. दुसरें जावन आसा देवी आपणाक कालतो करून मनशाक भेटच्याक मनशा रुपी ह्या संवसारी आयलो सेवा करूंक. देखून जेजू म्हणालो हांव ह्या संवसाराक आयलां सेवा दिवंक सेवा घेवंक न्ही. आनी ताची सेवा पळयल्लो लोक म्हणालो देव आपल्या परजेची भेट करूंक आयला. जेजूक पळोवन मोगाच्या न्हू मोरयेन एलिझाबेथीक केल्ली भेट आमकांय हेरांची सेवा करूंक उलो दिता. हेरां लागीं माया मोगान जिवन एकामेका भोगसून एकामेकाच्या गरजेक पावोवंक ही भेट आमकां आपोवणें दिता. जेजूच्या जल्मा दिसाक हिस्स तयाराय आमी करची. आतां वर्ती तयाराय ना. तिसरें देवाच्या मातेन म्हज्या भेटेक येवचें भाग म्हाका खंय जावन फावो जालें. एलिझाबेथीचो उद्गार मोरयेक पळयल्लेंसर पळया मोगाच्या भाऊ भयणीनो मोरी थंयसर गेल्लीत आनी तिचो उद्गार नामान आयकल्लेसर एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी तिच्या कुशवांत आशिल्लो स्नानीक जुवांव ताणें संतोशान तिच्या गर्भांत उडी मारली. तसो देव आमकां भेटोंक येता. आमी मिसाक घेवन कुंभार काण गेल्ल्या वेळार आमकां भेटोंक येता. आमच्या काळजांत तो येता. देखून आमचोय उद्गार जाय सर्गा संवसाराच्या सोडवणदारान म्हज्या पातकी मनशाच्या काळजांत येवचें म्हजें केदें व्हडलें भाग. मोगाच्या न्हू हो जावन आसा जाय आमचो उद्गार. पळयात आमकां भेट करूंक येवच्या देवाक जेजूक आमी कशें स्विकार करचें. आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत आमी आयकलें आयच्या वांजेलाच्या वाचपाची विशेशता म्हळ्यार संतोश. आपूण देवाच्या पुताक आपल्या कुशवांत घेवन आसा म्हणलो संतोश मोरये थंय आसलो. एलिझाबेथ आमी पळयलें मोरी देवाची माता आपणाच्या सेवक आयला म्हणलो संतोश एलिझाबेथीचो. हांव कोणाची वाट तयार करूंक वता तोच म्हज्या घरा आयला म्हणलो संतोश स्नानीक जुवांव थंय आसलो. तर आमी नाताला बेस्ताक लागसिली तयाराय करता आसतना देवाच्या पुताक स्विकार करूंक आमच्या आत्म्यांत आमी तयार जाता म्हणलो संतोश आमचो जावंक जाय. तर मोगाच्या भाऊ भयणीनो कारणां धाडन कुसवार करून आमची घरां नेकित्रांनी आनी दिव्यांनी सुरंगारावन जेजूच्या जल्मा दिवसाक तयाराय करता आसतना ह्या संवसारी जल्मोवच्या जेजूक आमच्या काळजांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या भावार्थान आनी संतोशाच्या उद्गारा मदें स्विकार करूंक काळजान आमी तयार जावया. जर तर आमची काळजां जर तर तयार ना जाल्यार उरलें बायलें आसा पळया तें सगळें बायलें आडंबर मात भितर कांय ना. तें इम्पॉर्टंट न्ही. बायलें भितर आमचो मनिता सुटावे कुमसार जावन हें मुख्य आनी सगळ्या काळजान जेजूक जागो दिवंक. हें जर तर आसा जाल्यार आमच्या बायल्या सेलेब्रेशनाक अर्थ आसा. हें जर तर ना जाल्यार बायल्या सेलेब्रेशनाक मोगाचें न्हू
कांय अर्थ ना. देखून जेजून हाडिल्लें तें शांती आनी समाधान 2000 वर्सां आदीं आमच्या काळजांत येवं दी, आमच्या कुटुंबांत ते येवं दी, आमच्या पिरगस कुटुंबांत येवं दी आनी आमकां समेस्तांक एकवटोवन दी म्हूण आमी मागया. म्हज्या आख्खी मनशाच्या काळजांत सोडवून दारान येवचें म्हजें केदें व्हडलें भाग. आनी कसो जेजू प्रायेंत वाडटा आसतना शेगुणांनी वाडलो, देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जालो आनी आपल्या वडिलांक काल जावन सरलो, तशेंच आमचे भुरगें प्रायेंत वाडटा आसतना शेगुणांनी वाडोवन दी, देवाक आनी मनशाक मानवल्लें जावन आपल्या वडिलांक काल जावन चलोवन दी म्हूण आमी मागया. आमेन.